Tace walkle now bella, nare visto tatachella, con le coda schiongella, e quel visto da là. Io, moga moga, goppa doruga, scelta tuga. Io, moga moga, goppa doruga, scelta tuga. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Visto, visto, visto. Standa połóż mordą kasie, moga korona katosze, tu mi zala tu pisze, tata korra tosze. Io, moga moga, goppa dorua, scelta tuga. Io, moga moga, goppa dorua, scelta tuga. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Thank you. इशानो बाय सौम्या लोटलीकरान खरेंच खूप सुंदर गीत गायलें. परत एकदा ताचे खातीर जोरान ताळे जावं दी. खूप खूप देव बरें करूं. इशानो तुमी सुंदरशी मेडली पयली. मेडली ही आर्केटीची सद्याक तरीक एक स्टार आमी मार्क म्हणटात पयलीं तसो आमी करून दवरला. खंय वचूं ही मेडली आमी सादर करतात आनी प्रतिसाद जो आसा तो उत्सूक म्हणजे लोकां कडल्यान आमकां तसो प्रतिसाद मेळटा. सो परत एकदा लक्ष्मण सर आनी श्रुतिका टिचर आनी बाकीच्या सगळ्या कलाकारांक जोरान म्हणजे जोरानच ताळयो जावनी. खूप खूप देव बरें करूं. तर आता तुमच्या मुखार सौम्यची भुरगीं ए मना ह्या गिताचेर एक अप्रतिम असो नाच घेवन येतात. तेंच्या खातीर जोरदार ताळयो जावनी. ए मना सांग कित्या उदास रे. ए मना सांग कित्या उदास रे. मळबुंदिळे कळे चल ओळखू बिंदास रे. मळबुंदिळे कळे चल ओळखू बिंदास रे. ए मना सांग कित्या उदास रे. मळबुंदिळे कळे चल ओळखू बिंदास रे. मळबुंदिळे कळे चल ओळखू बिंदास रे. येवची झाली पुन्हा तुझी सोपतली उमास रे. ए मना सांग कित्या उदास रे. ए मना सांग कित्या उदास रे. मळबुंदिळे कळे चल ओळखू बिंदास रे. मळबुंदिळे कळे
गीत दुखणी सोडून लागले उडू सपन कोला पाकळ्यो तू देवना का झडू सुंदर ही जिंदगी तू दिल खुलास हास रे ए मना सांगी त्या खुदास रे ए मना सांगी त्या खुदास रे मळबुंजळे कळे चल ओढ तू बिंदास रे मळबुंजळे कळे चल ओढ तू बिंदास रे हे मना सांगी त्या खुदास रे हे मना सांगी त्या खुदास रे मळबुंजळे कळे चल ओढ तू बिंदास रे मळबुंजळे कळे चल ओढ तू बिंदास रे ला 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 सभागृहांत बशिल्ले मानेस्त उपस्थित पालक आणि मोगाच्या माणकुल्या भुरग्यांक म्हजो नमस्कार आणि येवकार. इश्टानो, गोंयकार जसो चवथ, दिवाळी, नातलां, ईदाची वाट पळयता तसो हालीं तेंपांनी आर्केडीच्या गॅदरिंगाची वाट पळयता अशें आयकूंक मेळटा. जामावलेच्या गुलालाक कांय कारणाक लागून पावले नात ते लोक गॅदरिंगाक तरी चुकोवया नाका अशें म्हणून मुद्दम हाजीर रावल्यात अशेंय आयकूंक मेळटा. सांगपाचें तात्पर्य कितें की आर्केडीचें गॅदरींग म्हणजे एक परब कशी. तुमच्या उपाट मोगाक आनी प्रतिसादाक लागून आयज म्हज्या तोंडांतल्यान अशीं उतरां भायर सरलीं. इश्टानो, आयचो दीस खोशयेचो आनी उमेदीचो. ह्या उमेदीचे खीण म्हणून खास मानेस्तांची आमकां उपस्थिती लावली. मुखेल सोयरी ह्या नात्यान आमचे मदीं आसात भोमानेस्त दीपक देसाय, गोंय शिक्षणीक उदरगत महामंडळाचे व्यवस्थापकीय संचालक. मानाची सोयरी ह्या नात्यान हाजीर आसात भोमानेस्त हिमजा हेगडे देसाय, आदली विद्यार्थिनी रविनी केळेकार ज्ञान मंदिर, कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष भोमानेस्त अनुषा सिंगबाळ, शाळेचे व्यवस्थापकीय संचालक भोमानेस्त प्रशांत बाब नायक, पालक शिक्षक संघाचे अध्यक्ष भोमानेस्त अनूप मडकेकर, मागता मुख्याध्यापक भोमानेस्त अनंत यांचे लागीं मानेस्तांक मानार मागचे. सगळ्या मानेस्तांक मातशें येवकार दिता आनी म्हाका भोमानेस्त मुख्याध्यापक भोमानेस्त अनंत यांचे लागीं येवकाराचें तशेंच प्रस्तावीत करचें. नमस्कार. म्हजो इश्ट ब्रिजेश बाब देसाय हाणें सुंदर उतरांनी सांगलां की रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिराच्या स्नेह सुवाळ्याक खूब जाण रावतात म्हणून. हेरांची म्हाका खात्री आसा, पूण सगळ्यांत चड उमळशिकेन जर कोण रावत आसत तो हांव स्वता. आनी म्हणून आयच्या खोशयेच्या दिसाक म्हाका चड आनंद भोगता तुमकां सगळ्यांक येवकार दिवपाक. रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिर ह्या वर्साक 10 वर्सां मनयता. 10 वर्सां पयलीं 2 मोखी दवरिल्ल्यो. एक की शिक्षणाचेरच फक्त फोकस करप ना, तर भुरग्याच्या व्यक्तिमत्व उदरगतीचेर फोकस करप, आनी दुसरी सामाजीक लागणूक आशिल्ली भुरग्यां तयार करप. हांव अभिमानान आयज 2 एग्जांपल दितलो आनी येवकाराचें उलोवप म्हणजे थांबयतलो. पयली गजाल, आमी 10वेचे वर्ग जेन्ना सुरू केले तेन्ना गोंयांत आनी कोणेच सुरू करूंक नाशिल्लें. आमी पयली स्कूल आशिल्लें 10वेचे वर्ग सुरू करपी. आनीक स्कुलाचे बसीचेर वचपी 10वेचो भुरगो संतोष नायक म्हजे म्हऱ्यांत आयलो एक दीस आनी म्हाका म्हणूंक लागलो की सर, बाल आपूण ज्या स्कूल बसीचेर वता त्या स्कुलाच्या बसीचेर आपूण एकलोच वता, सो फाल्याच्यान आपल्या खातीर बस धाडची न्ही, आपूण पब्लीक बसीचेर वतलो आनी गरज नासतना आपल्या एकल्या खातीर डिझल कित्याक वेस्ट करचें. आतां एका 10वेच्या भुरग्याच्या मदीं ही सामाजीक लागणूक जावप, तयार जावप, म्हाका दिसता आमी 10 वर्सांक कितें मेळयलें हाची कितें. पयर सोमाराक 10वेचो मॅथ्स पेपर आशिल्लो आनी आयताराक मंगळुराक कविता ट्रस्टाची फायनल आशिल्ली आनी तातूंत आमचे बाय आदी वेर्णेकार 10वेचे भुरगे हे फायनल राउंडाक सिलेक्ट जाल्ले.
ताच्या पेरंट्सांनी म्हाका फोन केलो सर 10वेचो पेपर तो बी मॅथ्साचो सोमाराक आसा आनी आयताराक ते फायनल राउंडाक सिलेक्ट जाला बेंगलोराक आमी कितें करूं हांव म्हणलें तुजी तकल्यांत कितें आसा म्हाका ताच्या दोनी आवय बापायन सांगलें गणेशबाब वेर्णेकार आनी योगिताबाई वेर्णेकारांनी आमकां इतल्या वयल्या लेवलाचेर तें पार्टिसिपेट जाता तें जाल्लें जाय हांव म्हणलें हांव तुमकां सलाम करता हांगच्यानच आनी तें भुरगें सोमाराक पेपर मॅथ्साचो तो बी 10वेचो आसतना सुद्दां आयतार दिसाक मेंगलोराक हांगच्यान 350 किलोमिटर यो वच अशे तरेन पार्टिसिपेट जाले रातीन 2 वरां ती फातोडेर ते पावले आनी सकाळीं 9 एग्जामीक गेले बरे तरेन आन्सरी केलो पेपर आनी बरे तरेन थंय कॉम्पिटिशनाक हे करून प्रायजूय मेळयले ही आमची देख हे सांगता इतल्याच खातीर की आयज आमी सुरवातेक जो 2 इव्हेंट जाले त्या इव्हेंटा भितर मातशी गडबड क्रिएट तुमकां जाणवली आसची ना आमकां जाणवली इतल्याच खातीर काल 7 वरांचेर थोडे एडजस्टमेंट करचे पडले आमची टीम तुम्ही रिपोर्टाक वाचिल्ले आसतले की बॅडमिंटनाची टीम आमची ही फायनल राउंडाक म्हणजे तालुका लेवल डिस्ट्रिक्ट लेवल हे जावन क्वॉलिफाय जावन आयज स्टेट लेवलाक खेळटा दुर्दैव अशें की आमी रिक्वेस्ट केली आमकां 4 दीस पयलीं सांगलें आमी कितली रिक्वेस्ट केली अक्षरशः म्हज्या पीई टिचरान भीक मागली पोस्टपोन कर म्हणून पण डिपार्टमेंट तयार नाशिल्लें लास्टाक ताणें आमकां इतलें सांगलें की 9:30 पावले नाल्यार डिस्क्वॉलिफाय जातले आमी अक्षरशः निमाणे कशे तरी करून तांचे कडेन 11:15 पर्यंत आमची टीम पावतली म्हणपाची तांकां खात्री दिल्या आनी आमची 2 भुरग्यांनी आमचो पीई टीचर आयज ही आतांची ही सोंपले उपरांत थंय वतली ती दोनूय भुरग्यां हांगा इव्हेंटांत आशिल्लीं पयलीं डॅन्साक आनी पयलींच्या मेडलींत हांव तांकां वालोर दिता तांच्या पेरंट्सांक वालोर दिता हांव मागता माय सौम्या लोटलीकर आनीक सोहा वेरेकार हांचे कडेन आनी माचेर येवचें आनी म्हजो पीई टीचर शौनक बाब वेरेकार हाणें माचेर येवचें कार्यावळी थोडा लास्ट मिनिट बदल करचो पडटा सोहा बाय वेरेकार हाका ह्या वर्साची आमची वेगवेगळी इनाम आसता तुमकां कळटली मागीर सोहाबाई वेरेकार हे वन ऑफ द बेस्ट अचिवर्स ह्या वर्साचे ताका इनाम मागीरच्या सत्रांनी आशिल्ले तो थोडेशे बदल करचो पडला तांकां वचपाक जाय म्हणून ऑलरेडी सोवा जाल्यार हांव मागता मुखेल सोयऱ्यां कडेन तांणी सोहाबाई वेरेकार हाका जो भोवमान मागीरच्या सत्रांत जावपाचो आशिल्लो तो आतां भेटोवचो आनी बाय सोहाबाई वेरेकार हाची पिराय फक्त 12 वर्सां पण ते 17 वर्सांच्या एज ग्रुपात खेळटा हो अचिव्हमेंट म्हाका दिसता रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिर आसा सो बाय तुका सगळ्यांच्या वतीन ऑल द बेस्ट आयच्या बॅडमिंटन फायनल राउंडाक त्याच प्रमाणे सौम्या आमचे टॅलेंटेड आर्टिस्ट ताका ह्या वर्साचे बेस्ट स्पोर्ट्स पर्सन गर्ल हे अवॉर्ड मेळटा टॉप प्राइज प्रमाणे लास्ट मेळोवपाचे आशिल्ले बाय सौम्या आनीक शौनक सराक जो कालच्यान तळमळटालो आनी निमाणे कडेन तोंडाचेर हांसो आयलो 11:15 काय जायना पूण कशें तरी भुरगें घेवन वतलो तुका एक गुलाबाचें फूल पावता मुखेल सोयऱ्याचें हस्तुकीं तुमकां ऑल द बेस्ट सगळ्यांचे वतीन इतल्यान म्हाका सुशेगाद आसा 11:15 पर्यंत खात्रीन पावतले रस्ते बरे जाल्ले आसात आयच्या ह्या कार्यावळीक आमचे मदीं मुखेल सोयरे म्हणून हजर आसात म्हणजे फाटल्या 30 वर्सांचे इश्ट आनीक गोंय राज्य शिक्षणीक उदरगत महामंडळाचे व्यवस्थापकीय संचालक दीपक बाबदेसाय फाटल्या जवळजवळ 30 वर्सांत व्यवस्थापकीय आमच्या गोवा ऍडमिनिस्ट्रेशना भितर वेगवेगळ्या सुवातींनी वेगवेगळ्या खात्यांनी तांणी काम केलां आणि हे काम करता आसतना आपली अशी एक वळख घडयल्या एक यंग एक लिडर एक यंग ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह फिल्डांतलो एक ऑफिसर एक डायरेक्टर डेप्युटी डायरेक्टर डेप्युटी कलेक्टर अशा वेगवेगळ्या लेवलाचेर काम करता आसतना ज्या ज्या सुवातींनी काम केलां ज्या ज्या गांवांनी काम केलां त्या त्या गांवांनी आपली वळख आणि आपली एक वेगळी कामाची छबी तांणी त्या गांवांनी ते दवरून आयल्यात आज सद्याक हालींच गोंय राज्य शिक्षणीक उदरगत महामंडळाचे व्यवस्थापकीय संचालक म्हणून तांचे कडेन तांकां चार्ज दिल्लो आसा आनीक आमकां खात्री आसा की ज्यो ज्यो येवजण्यो शिक्षणीक संदर्भांत ह्या महामंडळा वरवीं चलतात चालीक लागतात तातूंत तांचें म्हत्वाचें योगदान लागतलें आनीक आमच्या स्कुलाचे वतीन जें सहकार्य लागतलें ताची हांव तांकां खात्री दितां आयज ते आमचे मदीं आसात तुमकां येवकार स्कुलाचे वतीन वेगवेगळ्या स्कुलांनी आदल्या विद्यार्थ्यांक मुखेल सोयरो किंवा मानाचो सोयरो म्हणून आपोवपाची परंपरा आसा 5 वर्सां पयलीं जेन्ना आमची पयली 10वेची बॅच परीक्षेक बसली तेन्ना आमी एक ठरयलें की दोतोर जातकीर इंजिनियर जातकीर लॉयर जातकीर किंवा कोण तरी जातकीर ताका मुखेल सोयरो म्हणून आपोवप आदल्या विद्यार्थ्याक ताका त्या वेळाचेर गरज नासता आमी एक गजाल ठरयली की त्या वर्साक 10वेच्या बॅचीक जो पयलो येता तो दुसऱ्या वर्साच्या इमिजिएट येवपी गॅदरिंगाचो कॅस्ट ऑफर आसतलो खुशीबाई प्रभुदेसाय यांच्यात सुरू झाली परंपरा आज हिमजाबाई हेगडे देसाय हे चलयता ताका ह्या वर्साचे ते टॉपर आणि मानाचे सोयरे म्हणून आमचे मदीं उपस्थित आसा तुका आमचे वतीन येवकार आमचे मदीं आसात कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष आणि स्कुलाची मॅनेजर अन्वेषाबाई सिंगबाळ आमच्या स्कुलाचे चेअरमॅन आणि एक धडाडीचे फुडारी गोंयचे
प्रशांत बाब नाईक, आमच्या पालक शिक्षक संघाचे अध्यक्ष अनुप बाब मडकयकार, त्यांचे सगळे संगाती मुखार आशिल्ले स्कूल मॅनेजिंग कमिटीचे चेतन बाब आचार्य, राजेश बाब प्रभू, स्कुलाचे फाउंडर आशिल्ले भाऊ मावजो, त्याच प्रमाणे पंढरनाथ परब, म्हजो इश्ट विठ्ठलदास भट, आणि वेगळ्या वेगळ्या स्कुलांतल्यान हांगा क्युरियस माइंड आणि वेगवेगळे प्राइजां घेवपाक आयिल्ले सगळे पेरंट्स, आणि तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. 10 वर्सां पयलीं हांवें आदीं सांगला त्या प्रमाणे फक्त एकाडेमीक न्ही तर ओवरऑल डेव्हलपमेंटाचेर भुरग्याच्या फोकस करपाचें ठरयिल्लें. हें करता आसतना खंयच शिक्षणीक हातूंत भितर कमी पडचें ना हाची आमी दखल घेतली, आनी अभिमानान सांगता फाटले 4 बॅची आमच्यो 10वीक बसल्यात. पयले बॅचीक मातसो रिजल्ट एक भुरग्याक लागून मातसो हारलो, 98% लागलो. ताचे फुडल्यो सगळ्यो बॅचीक 100% आमचो रिजल्ट लागला, आनी हो 100% रिजल्ट फक्त क्वांटिटी न्ही, क्वालिटी तुम्ही पळयला आसतलें. ह्या वर्साक 40 भुरगे परीक्षेक बशिल्ले, तातूंतले 20 भुरगे डिस्टिंक्शनाक आयल्यात. ताचे पयलीं 39 भुरगे बशिल्ले, तातूंतले 20 भुरगे डिस्टिंक्शनाक आयिल्ले. आनी दिस इज क्वालिटी रिजल्ट, आनी तो सगळो मेळपाक पावला म्हज्या टिचरांक लागून, कमिटी टिचरांक लागून, आनी वेवस्थापनान दिल्ल्या फ्रिडमाक लागून, पेरंट्सांनी दिल्ल्या सपोर्टाक लागून. हे गॅदरिंग आयज घडोवन येतना म्हाका मुद्दाम एक गजाल सांगपाक जाय की आमी खंय पावल्यात. एक टीम म्हणून, आर्केडी टीम म्हणून हांव गोवा बोर्डाच्या एग्जामीच्या ड्युटीर आशिल्लो. फाटले जवळ 1 म्हयने हांव कुंकळे सेंटराक ऑब्झर्वर म्हणून आशिल्लो, आनी अशा वेळाचेर गॅदरिंगाची तयारी चलताली. खऱ्यांनी सांगता आयच्या गॅदरिंगाच्या एकूणच आयोजना भितर म्हजें कंट्रिब्युशन 0 आसा. सगळ्या म्हज्या टीमीन, स्कुलाच्या सगळ्या स्टाफांनी हे सगळें घडोवन हाडलां. तांकां हांव परबी भेटयता, आनी म्हाका एक खुशालकाय भोगता ती आयज तांचे मुखार व्यक्त करता की आयज आर्केडी 10 वर्सां मनयता आसतना, 10 वर्सां ओंपता आसतना मॅच्युअर्ड जाल्या, आनीक म्हज्या सारक्याक आतां तुजी चड गरज ना अशे तरेची, म्हणजे आमी जाल्यात तयार. ही तरेची स्पिरीट, हे तरेची एक लेवल आमी मेळोवपाक पावल्या. तुमकां सगळ्यांक परतून येवकार दिता, आनीक खास करून दीपक बाब आनीक इंजाबाई हांकां चड येवकार. सर्जना उलयताले तेन्ना अक्षरशः भितर आंगार कांटो येतालो की खरें हें खीण आमी अणभवल्यात सगळे. कालचे फुडचे म्हयनोभर आमी हे सगळ्यो गजाली करीत आसात, आनी सरा कडेन कंटिन्यू आमी फोनाचेर कन्वर्सेशन करता, त्यो सगळ्यो गजाली मॅनेज करपाक. आनी खूब खूब देव बरें करता तुमकां. फुडल्या सुवातेर मागता भोवमानिस्त अन्वेषण सिंगबाळ हांचे कडेन की भोवमानिस्त दीपक देसाय हांकां फुलां कुंडी दिवन येवकारचो. मागता परत एकदा भोवमानिस्त हिमजा हेगडे देसाय हिका फुलांची कुंडी दिवन येवकारचो. आता इनामा वांटप सुवाळो. मागता शिक्षिका प्रणिता रायकर हाचे लागीं फुडलीं सुत्रां हातांत घेवची. देव बरें करूं. Thank you, Brijesh sir. A warm welcome to one and all. It gives me immense happiness to announce the prizes that have been observed to commemorate the achievements of our best performers of the year. Every win is a celebration of all the hard work that went behind it. And to mark the hard work of our performers, we would like to compliment our students for this year. I now request our PTA President, Mr. Anup Madkaikar, to kindly give away the prizes. The prize sponsored by Mr. Narayan Mauzo in memory of Dr. Manohar Rai Sardesai goes to Ms. Swara Kumbhar of Standard 5th. Swara is an obedient child. She is soft-spoken, good in academics, as well as in extracurricular activities. She is sincere and helpful towards her classmates. The prize sponsored by Mr. Pandharinath Parab in memory of Mr. Narayan Kushta Parab goes to Ms. Soumya Karwarkar of Standard 5. Soumya's pleasant face matches her personality. She is an intelligent, curious and a sharp child. She is always attentive in class and excellent in her class response and assignments.
The prize sponsored by Mr. Eknath Marathe in memory of Mr. Kashinath and Miss Premavati Sheikh Marathe goes to Miss Srisha Kaulekar of Standard 5. Srisha is a kind and helpful child. Her friendly nature makes her approachable. She is confident and respects all her teachers. The prize sponsored by Mr. Uday Gude goes to Miss Avni Kamat of Standard 6. Avni is a polite and well-behaved child. She is confident on stage and bears good acting skills. She is respectful to all her teachers and classmates. Thank you, Mr. Anup Madkekar. Mr. Anup has always extended his support and help in major activities of our school. He is very active, energetic, and holds up high regards for our school. I now request Mr. Anup Madkekar to say a few words. Thank you. कोकणी भाषा मंडळाच्या रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिराची वर्सुकी इनामां वांटप सुवाळो आनी संस्कृती कार्यावळ 2022 हांकां आमकां लाभिल्ल्या मुखेल सोयरी सर दीपक नाईक, मानाची सोयरी मॅडम विजा हेगडे सरदेसाय, माचयेर बशिल्ले बाकीचे हेर मानीस, मुखार आशिल्ले पालक आनी सगळे शिक्षक हांकां म्हजो येवकार. भाशण करपाक म्हाका आवडना, पूण तरी पूण सरान फोर्स दिल्ल्या कारणान कितें तरी म्हाका म्हजी भावना व्यक्त करपाक इच्छा जाली. 2012 सावन कित्येक प्रोग्राम आमच्या शाळेन घडोवन हाडले. एक्टिविटीज जावं, स्पोर्ट्स जावं, कल्चरल प्रोग्राम्स जावं, तशेंच कांय इनामांय फावो केली. हाचो म्हाका गर्व आनी अभिमान आसा. तर काही टिचरींनी आमची शाळा कोविड काळान बसून कितले त्रास घेवन ऑनलायन माध्यमांतल्यान शिक्षण युक्त केलें, ताजोय म्हाका खूब अभिमान आसा. कोविड काळान इतले त्रास आसतना सुद्दां टिचरीन फाटीं फुडें कांयच पळयनासतना भुरग्यांक अभ्यास, काही एक्टिविटीज कश्यो तांचे मुखार हाडच्यो त्यो बी ऑनलायन माध्यमांतल्यान, हाचो म्हाका खूब अभिमान दिसता. कांय टिचरींनी तर इतले त्रास काडले की तांकां घरा कडल्यान 1-2 किलोमिटर पयस वचून नेटवर्क रेंजीन येवन भुरग्यांच्यो ऑनलायन क्लासी घडोवन हाडल्यो. सो अशें आमच्या टिचरीन इतले भुरग्यांक त्रास काडून शिकयले, ताचो म्हाका खूब अभिमान दिसता. हांव मागता तुमच्या सगळ्यां कडेन की आमच्या टिचऱ्यांक एक पाटी मोठ्यान ताट घालच्यो. देव बरें करूं. 2012-2022 10 वर्सां आमचे स्कूल लास्ट 4 वर्सां सेगीत 100% रिजल्ट घेवन येतात, तोय बीन क्वॉलिटी रिजल्ट. हाचे म्हाका खूब अभिमान आसा. आनी हाच्या फाटल्यान सगळे मुखार हाडपी आमचे टिचर्स आनी स्कुलाचे बाकीचे स्टाफ, हेका लागूनच आमी मुखार आज चल्ल्यात. आनी म्हाकाय बीन दिसता ही फाटली 4 वर्सांच न्हय की फुडली कितलीं वर्सां आमी 100% रिजल्ट घडोवन हाडटले, हातून कांयच दुबाव ना. हांव PTA प्रेसिडेंट अनुप मडकयकार आनी म्हजे सगळे PTAचे वांगडी सगळ्या टिचऱ्यांक, सगळ्या स्कुलाच्या मॅनेजमेंटाक कॉंग्रॅच्युलेट करता. आनी आमचो सपोर्ट सदांच आसतलो अशी खात्री दवरून सगळ्यांक देव बरें मागून म्हजी जी भावना आशिल्ली ती म्हाका व्यक्त करपाक सरान दिली, ताका थँक्यू म्हणटा.
once Arcady is always Arcady. Cheers. Thank you. Thank you, sir. Thank you, Mr. Anup, for your kind words. I now request Mr. Prashant Naik to give away the prizes. The prize sponsored by Mr. Fotudas Kanekar goes to Ms. Ojal Raikar of Standard 6. Ojal Raikar is a quiet child who is very attentive in class. She is neat in all her work and is ever ready to take part in all the school activities. She is respectful to all her teachers and has a good attitude towards all. The prize sponsored by Ms. Lakshmi Mauzo in memory of Pandharinath Lotlikar goes to Ms. Spruha Acharya of Standard 7. Spruha is a child who is passionate about life and compassionate towards people and nature. She is a young writer and poet far beyond one's expectations. However, what shines brightest in her is her ever-smiling face and her deeply grounded spirits. The prize sponsored by Dr. Jayanti Naik goes to Master Chirag Sardesai of Standard 7. Chirag is a child with a pleasant face that matches his personality. He has the most beautiful handwriting in the class. He is attentive and gives well-thought responses. He is well-mannered in all ways. The prize sponsored by Mr. Vishwanath Jayan Nadkarni goes to Ms. Asmi Bandodkar of Standard 7. Asmi is a gifted child who is very sharp, focused and intelligent. She is a natural poet and exceptionally good in her studies. Her smiling face, loving and helpful nature is what the most impressive about her. The prize sponsored by Mr. Prashant Naik goes to Ms. Veda Khandeparkar of Standard 8. Veda is a student who is hardworking and strives to be better. She is neat, systematic and sincere in all her assignments. She is attentive in class and values her studies. She takes responsibilities and does them diligently. The prize sponsored by Ms. Varsha Naik in memory of Mr. Vishnu Damodar Naik goes to Master Abhinav Pathare of Standard 8. Abhinav has high regards and respect for his school. He has a good attitude and is very sincere. He is very loyal to his classmates. Thank you, Prashant sir. Mr. Prashant Naik, from his age of 15 years, is very active in school and education movement. He is the chairman of Nirakar Education Society for last 3 decades. Prashant sir is associated with Ravindra Kayakar Jnana Mandir right from its inception and stand tall in our support. I request Prashant sir to say a few words. गोवा एज्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे मॅनेजिंग डायरेक्टर माझे इष्टबाब दीपक देसाई, आमची आदली विद्यार्थिनी जी मानाची सोयरी म्हणून आज हजर आसा बाई हिमजा, पालक शिक्षक संघाचे अध्यक्ष बाब अनूप, कोंकणी भाषा मंडळाचे अध्यक्ष बाय अन्वेषा, शाळेचे मुख्याध्यापक बाब अनंत अग्नी, सभागृहात बशिल्ले सगळे मानसिक बाब चेतन आचार्य, बाब नारायण भाऊ, बाब पंढरनाथ परब, बाब राजेश, बाकीचे सगळे पालक, विद्यार्थी. 10 वर्साच्या काळात आपली मोर संपूर्ण राज्या भितर उमटवप, 450 ऑड स्कुलां भितर गोंयच्या आपले खाशेलें स्थान तयार करप ही तशी सादी गजाल न्ही. 50-60 वर्सां जाल्ल्या स्कुलाक सुद्दां तें शक्य जाल्लें ना. खूब अशी स्कुलां पळयला आमी 50-60-70 वर्सां चलतात, पूण अजून पर्यंत स्टँड अपार्ट संपूर्ण 450 विद्यालयां भितर आपलो असो एक मार्क करून आपली अशी स्वतंत्र ओळख करपी स्कुलां खूब कमी. रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिरान 10 वर्सां भितर ही मोख गाठला आनी संपूर्ण गोंया भितर आज आपलें एक अशें नांव तयार केलां. ताका लागून आतां आमचे मुख्याध्यापक म्हणटाले की आतां म्हाजी गरज ना म्हण. प्रत्येक संघटनेक, प्रत्येक ऑर्गनायझेशनाक एक हेड लागता. मुखाली जोत होता तशी फाटली जोत होता. मुखालो जर हेड जर बरो आसत जर जायत, इफ ताणी जर आपल्यान जर ठरयलें जर जायत की ही आपली मूख येत्या 5 वर्सां भितर हांगपर्यंत पावपाचें,
ताजे नंतरच्या 5 वर्सां भितर हांगपर्यंत पावपाचें, ताजे नंतरच्या 5 वर्सां भितर हांगपर्यंत पावपाचें, अशें जर आपल्या मुखार एक टास्क दवरलें, आपल्या मुखार जर एक मोख दवरली आनी त्या मोख जर मुखार दवरून जर गेलो जर जायत जाल्यार वॉट यू गेट इज टुडेज रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिर. 10 वर्सां भितरली प्रगती. दीपक बाब देसाय म्हाजे बऱ्याक बशिल्ले आनी विचारताले की प्रशांत स्टार्टिंगेक जी मेडली जाली आमची खंयच्या प्रोग्रामाक ही मेळपाक शकता काय म्हण केन्नाय खंय जर एक प्रोग्राम असले जर जायत जाल्यार ही मेळपाक शकता म्हळ्यार खुशाल सामकें इजिली मेळपाक शकता. वाय गोंयच्या प्रोग्रामाक आमी इंटरनॅशनल दीपक बाब आमी इंटरनॅशनल म्युझिक फेस्टिवलाक जातूं भितर साबार देशांतले वेगवेगळ्या देशांतले म्युझिशियन्स आयिल्ले, सिंगर्स आयिल्ले, अशा जाग्याचेर वचून प्रेजेंट करपाचो मान गोंयच्या आनी खंयच्या स्कुलाक मेळुना, तो रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिरा मेळ्ळा ह्या अभिमानान सांगता. आनी हाचे सगळे श्रेय आमची जी डेडिकेटेड टीम आसा हे सगळे करपा भितर त्या टिमीक वता. म्हाका खूबदां दिसता की इफीच्या इनॉग्रलाक कित्याक म्हण मुंबयसान हाडप व्हडली व्हडली टिमी परफॉर्म करपाक. फर्स्ट परफॉर्मन्स कोण तरी एक्टर येता, कोण तरी कोरियोग्राफर येता आनी ते व्हडले करतात. अरे आमचो जो पयलो डान्स जाल्लो ताका जर आनी मातसो जर ट्रेन केले जर जायत, आनी मातशे जर ते सूत्रबद्ध केले जर जायत, आमी कांयच कमी पडपाना. मुंबयच्या पेड आर्टिस्टा पेक्षा आर्केडी खंयच कमी पडपाना अशा व्हडल्या इफी सारख्या सोहळ्याक सुद्दां वचून आपलो परफॉर्मन्स सादर करपाक. आमचो जेन्ना रिपोर्ट तुमी आयकलो तातूंत भितर तुमकां दिसतलें की अभ्यास एके अभ्यास ही आर्केडीची मोख ना. भुरग्यांक फक्त शिकत रावप आनी कांयच करप ना ही आर्केडीची मोख ना. ताका लागून आमी 10 वर्सांचे स्कूल आसून सुद्दां म्हळ्यार 10 वर्सां म्हळ्यार बाळक जाता, चवथेक पावता, मागीर दुसरी 5वेक मॅक्झिमम 6-4-10 वर्सांचेर जर पयली धरली जर जायत 10 वर्सांचेर भुरगें चवथेक उरता. म्हळ्यार चवथेची शाळा अशी म्हणपा येता आमच्यांनी की स्पोर्ट्स, कल्चर आनी एज्युकेशन ह्या तिनूय फिल्डां भितर आनी सोशल वर्क ह्या 4य फिल्डां भितर जें काम केलां गेल्या 10 वर्सां भितर तें उल्लेखनीय आसा. देर आर हार्डली एनी स्कूल्स इन गोवा की जी ब्लड डोनेशन सारको कॅम्प चिंतली. आपल्या कॅम्पसा भितर ब्लड डोनेशन तुमी काडून पळयात, सगळे पेपर पळयात, गेल्या 10 वर्सांचो इतिहास पळयात की अशी कितली स्कूल आसात ज्यांनी ब्लड डोनेशन कॅम्प केला. हे सगळे येता आपल्या सामाजीक लागणुकेंतल्यान. आपल्याक जर समाजा विशीं जर कितें तरी शाळा म्हळ्यार कितें लासता, शाळा म्हळ्यार जो तुजी भोंवतणी जो सगळो समाज आसा त्या समाजाक बरोबर घेवन तुवें मुखार वचपाक जाय. शाळेन जितले समाजा कडच्यान घेवपाक तितले समाजाक परत दिवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता की रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिरान हे गेल्या 10 वर्सांक पुरेपूरपणान साधलां. आमच्या शिक्षकांचे हातूंत भितर भोव मोलादीक योगदान आसा, आमच्या मुख्याध्यापकाचें योगदान आसा, त्याच बरोबर आमच्या पालकाचेंय बी योगदान आसा. आर्केडीचो खंयचोय भुरगो फाल्यां खंयी पावलो जर जायत जाल्यार ताका श्रमाचें काम करपाक केन्नाच कमी दिसपाचें ना. बेजीक आज अशी जाता की मातसो जर कपडे घातले जर जायत, व्हायट कॉलर म्हणटाले आमी की आमकां कसलेंच काम करपाक आमकां वायट दिसता. गांवां भितर घुमटगळ्या घालपाक भुरग्यां लज दिसता एक वेळाचेर. पूण पळय तूं आमची पयलींची जर मेडली पळय जर जायत, नोबडी विल बिलीव दॅट दिस इज अ सिटी स्कूल. शहरांतलें एक स्कूल जातूंत भितर गोंयची सगळी परंपरागत वाद्य आसात ताजो मिलाप हांगा मेळटा. जें चुकून खंयच्या तरी विलेज स्कुलां भितर तुमकां बऱ्यापैकी घुमटाची आरती पळोवपाक मेळटली, बऱ्यापैकी तालगडी पळोवपाक मेळटली. पूण सिटी स्कुलां भितर गोंयचे सांस्कृतीक दायजाचें जतन करपाचें काम खूब कमी प्रमाणात जाता आनी तें रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिर करता. आमच्या हांव सांगतालो की श्रमाक मोल आसा म्हण. फाल्यां आमच्या भुरग्याक जर खंयचेंय काम करपाक पडलें जर जायत जाल्यार ताका कांयच लज दिसपाची ना. हातूंतल्यान एक शेवटाक एक ल्हानशी काणी सांगता जी आयकली आसतली तुमी घडये. हांवें बी हाजे पयलीं सांगलां का म्हाका याद जायना, पूण ती एक काणी सांगता आनी हांव सोंपयतां. एक व्हडली कंपनी आसता, आमगे राजेशाली बी आसता तशी सारकी व्हडली कंपनी, आनी त्या कंपनीक गार्डनराचो पोस्टा खातीर जायरात दिल्ली उरता. आनी तातूंत भितर अट उरता तुवें भाटाबेसाक काम केल्लें उरपाक जाय. गार्डनरान भाटाबेसाक काम केल्लें उरपाक जाय. तेका आळी सावळ तेगे कवती बिवती आशिल्ले, सो आळी सावळ करपाक कळपाक जाय, ताका माडा उदक लावपाक कळपाक जाय, शिंपपाक कळपाक जाय, अशें सगळे कंडिशन आसता. एकटो एक गांवच्या मनशाक ते कोण तरी असो सांगता की असो एक पोस्ट आयला, तूं कित्याक वचनाका म्हण. तो म्हणटा आपूण वता म्हणून. क्वॉलिफिकेशन आनी कांयच ना.
म्हळ्यार बरोवपाचें कांयच नाशिल्लें, फक्त तुवें काम केल्लें आसपाचें, तो वता त्या पोस्टाक वता. तेगेलो इंटरव्यू जातकीर तो भायर सरता. भायर सर ताका दिसता की बरो वेळ लायनी उबो राविल्लो, बरो वेळ बशिल्लो थंय, खंय एक च्या मारपाक मेळटा काय म्हणून पळयता. पळयल्यार सायडीच्यान कांयच ना. च्या मारपाक वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेटी कमी खूबदां तशेंच जाता. एक कॅन्टीन सोडली जाल्यार लागीं कांय मेळना तुका, मुखार गाडी आयला आतां. तर तो पळयता लागीं कांयच ना. ताका एक अशी जाता की हांगे गाडो घातल्या कसो च्याचो, च्या आनी भजी म्हणून तो एक गाडो घालता थंय च्या आनी भजयांचो. वा, एक वर्सा भितर बरो चलता गाडो. मागीर ताका दिसता की अरे हांगा जुवारी बिजाचेर टेंडर घेतला, इतली कामगार आयला हांगा काम करपाक, कुठ्ठाळयेक घातल्या कसो गाडो. एक वर्सांत तो कुठ्ठाळयेक गाडो घालता. तो म्हणटा कुठ्ठाच्या आगशी पर्यंत हे ब्रिजाचें काम बांबोळी पर्यंत चलता. बांबोळी त्या सायडीच्यान आगशीचे लोक कशे कुठ्ठाळ्यांतले, तो आगशी सायडीच्यान आनी एक गाडो घालता. आनी गाडे घालून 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 तागेले बरे पयस जाता ताजे कडेन. मागीर तो एक बरो एका मनशाक सांगता की आतां आपल्या एक व्हडलें हॉटेल घालपाक जाय म्हणून. आपल्या हॉटेल घालपाक जाय आनी ताजो एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट करपाक जाय. आपलें हॉटेल कशें घालपाक तें सांग. तो सांगता तुका हॉटेल घालपाक इतले पयशे तुजे कडेन आसपाना, तुका बँकेन लोन घेवचें पडटलें आनी लोन घेवपा खातीर तुका कांय फॉर्मेलिटीज करची पडटा. तो म्हणटा बरें कितें तें आपल्याक सांग म्हण. तो म्हणटा तुका आनी व्हडलें सांगपाक पडपा नाका, तुगेले पयशे आहा न्ही आतां तुजे कडेन, बँकेकय बी आहा तुगेले. तूं कितें म्हणटें मॅनेजराक सांग, मॅनेजर तुगे करतलो म्हण. मागीर तो बँकेक वता, मॅनेजराक सांगता आपल्या असो प्लॅन आसा, आपल्याक एक व्हडलें हॉटेल घालपाक जाय आनी ताजे खातीर आपल्याक लोन जाय म्हण. तो म्हणटा मॅनेजर ताका म्हणटा की तूं आनी बँकेक येवपाक गरज ना, आपूण तुगेल्या घरा कडेन येता सगळे पेपर घेवन, तूं जाय ते सगळी फॉर्मालिटीज करी आनी मागीर तुका लोन सँक्शन जाता म्हण. त्या प्रमाणे ठरिल्ल्या दिसाक मॅनेजर सगळे कागदपत्र तयार करता. लोन ते 50 लाख कितें तरी लोन आशिल्लें तें दिवपा खातीर तागे घरा कडेन येता. सगळे ताका सांगता की हेका इंट्रस्ट इतलो आसतलो, म्हयन्याक इतलो इन्स्टॉलमेंट बसतलो, हें सगळें सांगता. तो म्हणटा बरें आपल्याक कांय इन्स्टॉलमेंटा बी प्रॉब्लेम ना. आनी लास्टाक सगळे काडटकीर ताजे कडेन पेपर मुखार दिता आनी हांगा आशिनात कर म्हणटा, सायन मार म्हणटा. तो म्हणटा सायन मारपाक कळना आपल्याक. कितें तूं इतली येदी व्हडली लोन घेवपाक सोदता आनी तुका सायन मारपाक कळना अजून पर्यंत ना म्हणटा. सायन मारपाक जर कळिल्ली जर जायत जाल्यार आपूण येदो व्हडलो जायनाशिल्लो. आपूण त्या दीस गार्डनर म्हूण गेल्लो, आपल्या थंय जॉब मेळना म्हूण आपल्याक दिसलें की हांगा जर आपल्याक थंय जॉब मेळिल्लो जर जायत जाल्यार आज आपूण हें सगळें करपाक पावनाशिल्लो. आपल्याक जर जॉब मेळिल्लो जाल्यार एखाद्या थंय क्लार्काच्या पोस्टाक आपूण जर ग्रॅज्युएट जालो, आपूण क्लार्का पोस्टाक एप्लाय करताशिल्लो, क्लार्क जावन उरताशिल्लो. पूण आपूण शिकलो नाशिल्ल्यान आपल्याक हें करपाक जमलें म्हण आनी आज आपूण ह्या पोजिशनार पावलो म्हण. हांवें सांगलें त्या गोश्टीचो शिकनासतना न रावपा कडेन संबंद ना, कांयच ना, शिकनासतना रावपा कडेन संबंद ना. म्हाका दिसता की कमिटमेंट जर उरली जर जायत, तुमी जर ठरयलें जर जायत की आमी हें करतलीं म्हण आनी ताजे फाटल्यान अपार जर कश्ट काडपाची जर ताकद उरली जर जायत जाल्यार कितलोय तूं व्हड जावपाक शकता. खूब जाणां दिसता की रस्ता ऑमलेटीचो गाडो चलोवप म्हळ्यार मातशें कमी दर्जाचें काम म्हण. हांव छाती ठोकपणे हांव गाडा ट्रेडर्स असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट आहा म्हण सांगता तुमकां. हांव सामको अभिमानान सांगता की आमचे कांय रस्ता ऑमलेटीचे गाडेकार मडगांवच्या कांय टॉप हॉटेलाच्या पेक्षा डेली टर्नओव्हर चड करतात. कांय टॉप हॉटेला पेक्षा तांचो टर्नओव्हर चड आसता. फक्त तुजी कमिटमेंट जाय, तुजे कामा कडेन प्रामाणीकपण जाय. तें प्रामाणीकपण जर दवरली जर जायत जाल्यार तूं मुखार पावता. आर्केडीचो म्हाका दिसता प्रत्येक भुरगो खंयचेच काम एक उणाक आनी हें उंच काम अशें केन्नाच चिंतपाचो ना. आनी ताजी ज्या तरेन जडण जाला त्या प्रमाणे समाजा प्रती जें ताजें देणें लागता, समाजाक ताजी जें एक दिवपाक जाय ताणें तें दिवपा भितर केन्ना फाटीं पडपाना अशी हांव आस्त बाळगितां. आयच्या ह्या बक्षीस वितरण सुवाळ्याक तुमकां सगळ्यांक परबी भेटयतां. देव बरें करूं. Thank you, Prashant sir, for your warm words. Now I request Ms. Anvesha Singhwal to give away the prizes. The prize sponsored by Ms. Rashmi Raju Talgaonkar in memory of Mr. Jnaneshwar Vadkar goes to Ms. Sani Naik. Sani is a fearless girl. She does well in her academics and extracurricular activities. She is a good dancer. She gets along well with her classmates and respect all her teachers. The prize sponsored by Mr. Suraj Kenkre goes to Ms. Ganga Sirvi. Ganga is a well-mannered and soft-spoken student. She is kind, patient, humble, hardworking, neat and very intelligent child. She is responsible and does well all the tasks allotted to her.
The prize sponsored by Mr. Abhijit Khanolkar goes to Ms. Sampada Raikar of Standard 9. Sampada is a soft-spoken and gentle child. She is disciplined and well-focused in class. She is motivated towards the activities of the school. She does well in her studies and loves to take part in all the school competitions. The prize sponsored by Mr. Parag Raikar in memory of Ms. Vrinda Gajanan Raikar goes to Master Rishabh Gunaji Chavan. Rishabh is disciplined, obedient and attentive. He displays strong communication skills and is very confident. He is well liked by his classmates and is respectful to all his teachers. The prize sponsored by Mr. Sudesh Nerurkar in memory of Ms. Sudha Nerurkar goes to Ms. Vruddhi Desai. Vruddhi is an exceptional student who is very disciplined, responsible, sincere, hardworking and attentive. She is very neat in her work and very good in her studies. The prize sponsored by Ms. Shilpa Dinesh Raikar goes to Master Madhusudan Priolkar. Madhusudan is a very disciplined student. He is focused and always responds in class. He gets along well with all his classmates and is respectful towards all the teachers. Thank you, Anvesha ma'am. Ms. Anvesha is the first woman president of Kokni Bhasha Mandal. She is a renowned poet and a writer. She is the awardee of Sahitya Academy and recently has been awarded Meghasham Naik's Yuva Sahitya Puraskar Award. I now request Ms. Anvesha Singhbal to say a few words. देव बरे करू प्रणिताबाई. सगळ्यांना नमस्कार. आजच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे दीपक बाप, मानाचे सोयऱ्यो हिमजाबाई, प्रशांत बाप, अनुप बाप, भाई आणि मुखार हजर आशिल्ले सगळे मानिस्त आणि भोवमानिस्त. मन आणि काळीज जेन्ना भरून येता तेन्ना खंय उलोवचें न्हय नाल्यार जाता तितलें कमी उलोवचें. म्हाका दुसरो पर्याय आज निवडचो पडटा हांगा. वदळ जेन्ना आमच्या शाळेची मेडली चालू आशिल्ली तेन्ना दीपक बाब म्हज्या म्हऱ्यान बशिल्ले आनी दर खिणाक म्हणजे दर मिनटाक ते मेडलीचें कौतुक करताले. आनी मेडली सोंपल्या उपरांत ताणें म्हाका पयलीं म्हळें की आपल्या दोळ्यांतल्यान दुकां आयलीं म्हणून. आमी माचयेर आयलीं आनी माचयेर शौनक सराचें तोंड पळयतकर परत मन भरून आयलें, कारण कालच्यान ताची तळमळ आमी सगळ्यांनीच पळयल्या आनी अणभवल्या. आनी आयज इतल्या वेळान ताच्या तोंडार एक हांसो दिसलो. आनी उपरांत फाटले इतले दीस अग्नी सर नासतना जे शिक्षकांनी कश्ट घेतले ते कश्ट हांगा दिसपाक लागले. आमच्यो कांय शिक्षक सुपरवायझर म्हणून 10th एग्जामीक वताले आनी थंयच्यान धांवत पळत परत येवन रिहर्सल्स जॉयन करताले. खरेंच खूब कौतुक दिसता ह्या सगळ्या शिक्षकांचे आनी हे कश्ट घेतिल्ल्या सगळ्या जाळवणदारांचे, जाणी आयचे हे एन्युअल गॅदरींग यशस्वी करपा खातीर प्रयत्न केल्यात आनी ताजी फळां आयज आमकां हांगा दिसतात. हांव एकदां तुमच्या कडेन मागन की मोठ्यान ताळयो जावपाक जाय तांच्या कश्टां खातीर, कारण हे सोंपें नाशिल्लें पूण तांणी तें सोंपें करून दाखयलां आनी आमच्या मुखार इतली सुंदर कार्यावळ हांगा आयज प्रस्तूत जाता. इशानो पोरू कोविड आसतनाय बी कोंकणी भाशा मंडळाच्या विद्याभवन कोंकणी शाळा आनी रवींद्र केळकर ज्ञान मंदिरान गॅदरींग घडोवन हाडलें. हे एन्युअल गॅदरींग घडयता आसतना आमच्यांनी कितले बरें गॅदरींग घडोवंक आमी शकतात म्हणून आमी हें गॅदरींग घडोवन हाडलें ना, किंवा आमकां कोणाक ही गजाल सिद्ध करपाची नाशिल्ली. आमकां एक सामकी सोपी सादी गजाल करपाची आशिल्ली, ती म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांक आमी तांच्या सांगातान आसात आनी सगळ्यो गजाली जाग्यार पडटात तेन्ना पॉझिटिव्हिटी घेवन सकारात्मकता घेवन आमी मुखार या, इतलेंच आमकां आमच्या विद्यार्थ्यांक आनी आमकां एकामेकांक सांगपाचें आशिल्लें. म्हणून आमी तें गॅदरींग घडोवन हाडलें आनी यशस्वीपणान तें घडून आयलें. हें शक्य जालें कारण आमच्या बरोबर विद्यार्थी आनी विद्यार्थ्यां बरोबरूच पालक आसात जांचो विश्वास आमचेर आसा आनी ह्या विश्वासाक लागून अशे तरेची धाडसां आमी करपाक शकतात. होच विश्वास आमकां मुखार घेवन वता आनी घडये ह्याच विश्वासाक लागून आमची 10वीची भुरगीं जेन्ना तांच्यो बोर्डाच्यो परीक्षा सोंपतात तेन्ना आपल्या इश्टां बरोबर पार्टी करपाक वचना वा आपल्या कुटुंबियां बरोबर सुशेगाद रावतली म्हणून वचना, ती थेट पेपर सोंपोवन शाळेन येतात आनी आयच्या गॅदरिंगाची प्रॅक्टीस करपाक लागतात. आनी आयज आमची 10वीची भुरगीं ज्यांची 2 दीस पयलीं आपल्यो एग्जामी सोंपल्यो ते लेगीत आयज हांगा गॅदरिंगाक एक आयटम सादर करतली जे तुमी मुखार पळयतली.
होच विश्वास आसा म्हणून घडये 10वीचे एग्जामी फाल्यां सुरू जावपाच्यो आसून सुद्दां आयज कोंकणी भाशा मंडळाच्या वर्सुकी पुरस्कार भेटवण सुवाळ्याक आमची 10वीची भुरगीं हांगा सांस्कृतीक कार्यावळ प्रेझेंट करतात आनी फक्त करपाक जाय म्हणून न्ही, पुराय आपले सर्वस्व ओपून पुराय कार्यावळ रावन ती सांस्कृतीक कार्यावळ सादर करून ती वतात. ताकाच लागून ह्याच विश्वासाक लागून घडये बाईन सांगल्या तशें आदी सारके भुरगे दुसऱ्या दिसा गणिताचो पेपर आसून लेगीत आयज मंगळुराक वता आनी बरे तरेन सादरीकरण करून परत येवन आपलो 10वीचो पेपरूय बी बरे तरेन दितात. म्हाका दिसता आमी आमच्या भुरग्यां भितर हो विश्वास निर्माण करपाक शकल्यात आनी जो भंय एकंदर आमकां ह्या समाजान दिसता, म्हणजे 10वी आयली की भंय किंवा खंयच्याय सर्तीन गेले की भंय, तो भंय आमच्या विद्यार्थ्यां मदीं ना. आनी ताकाच लागून म्हाका दिसता सगळ्या मळांचेर खंय तरी आमची भुरगीं बरे तरेन मुखार सरपाक शकली हाचो आमकां खूब अभिमान आसा. एका वटेन आमचेर विश्वास दवरपी आनी आमच्या सांगातान वावुरपी पालक आमकां दिसता आनी दुसरे वटेन म्हाका केन्ना केन्ना अजाप जाता की अशेय पालक आसात जे परिक्षांनी गुण कमी मेळ्ळे म्हणून भुरग्यांक दापयतातूच पूण मागीर शाळेन येवन शिक्षकां कडेनूय बी झगडटात. सर्तींनी वचून भुरग्यांक इनाम मेळना जाल्यार भुरग्यांचेर राग काडटा तो वेगळो, पूण परत परिक्षकां कडेन आनी आयोजकां कडेनूय झगडपाक येतात आनी मागीर हेच पालक एक कांय काळा उपरांत आमच्या सारकेल्ल्यां कडेन येतात आनी म्हणटात कोणी बरो कावन्सिलर आसा जाल्यार मातशें सांगता, आपलो भुरगो वाचना, आपलो भुरगो कॉन्सन्ट्रेट करपाक शकना, आपलो भुरगो फक्त मोबायलाचेर आसता, आपलो भुरगो फटींग उलयता. म्हाका दिसता पालक म्हणून आमी आमच्या भुरग्यांक कितें शिकयतात आनी कसलो हारसो आमी तांच्या मुखार दवरतात हें खूब म्हत्वाचें. कोवीड काळान ह्या फटिंगपणाचो एकंदर आमी कळस काडलो म्हणूं येता, जंय आमकां दिसलें की अरे वा एग्जामी आमची भुरगीं जर घरांतल्यान दिता जाल्यार आमी तांकां मातसो हेल्प करपाक शकता, तांकां एकादी 2 मार्क चड पडटले. पूण मागीर जेन्ना आमी अशे तरेच्यो गजाली करतात आमची भुरगीं बी ह्योच गजाली घेवन मुखार वतात हें आमी विसरूंक फावना. कारण भुरग्यांचो पयलो गुरू हो तांचो पालक आसता आनी ताच्या उपरांत शिक्षक आनी आमचे सारकेल्ले लोक तांकां थोडोसो आदार दिवपाक शकतात. आयज भाईन म्हळें की आपली गरज ना अशे तरेचें वातावरण आपल्याक दिसता म्हणून म्हाका खोस जाली भाईन जेन्ना म्हळें, कारण जर अशे तरेचें वातावरण निर्माण जालां जाल्यार ताका भाईच जबाबदार. कारण भाईन आपल्या सारकेले तरणाटे आपल्या सारकेले शिक्षक आमच्या शाळेन जर तयार केल्यात आनी गरज पडली जाल्यार ते भाईच्या चपलान आपले पांय घालूंक शकतात जाल्यार म्हाका दिसता भाईक आनी भाई बरोबर आमकां सगळ्यांत चड खोस जातली. ते जावं भाईचें मार्गदर्शन आमकां सगळ्यांक सदांच मेळूं आनी आमची शाळा जशी व्हड जायत आसा ताच्याय पेक्षा आनीक चड व्हड जावं अशें हांव ह्या वेळार मागतां. आयज हांगा इनामां मेळ्ळ्या ते प्रातिनिधीक स्वरुपान आमच्या विद्यार्थ्यांचे प्रतिनिधी अशें हांव मानता आनी तांकां सगळ्यांक परबीं भेटयता. तेच प्रमाण आयज ह्या स्नेह संमेलनान जे वांटेकार जातले, जे आपली कला हांगा सादर करतले, तांकांय बी परबीं भेटयता. तुमकां सगळ्यांक दिनवास. Thank you, Anvesha Madam, for your kind words. I request our today's guest of honor, Miss Himaja Hegde Desai, to kindly give away the prizes to our best performers. The prize sponsored by Mr. Atul Vellekar goes to Master Akbar Khan of Standard 10. Akbar is a student who is very disciplined and respectful towards all his teachers. He displays quality of patience and friendliness towards all. The prize sponsored by Ms. Sushila Nilkhand Harankar goes to Ms. Shreya Bhatt of Standard 10. Shreya is a cheerful, gentle and a beautiful girl. She is an all-rounder who keeps striving to get better. She is gifted with great writing skills. She is admired for her humble and kind nature. The prize sponsored by Mr. Samarth Uday Tadaulikar goes to Ms. Sia Audi. Sia is a student who has a great value for her school life. She has always excelled at academics. She is very neat, consistent, responsible, and excellent in everything she does. The prize sponsored by Ms. Neha Satish Sabnis in memory of Ms. Sushma Sabnis goes to Master Ankur Kunde. Ankur is a very sharp student. He has excelled at academics as well as in the field of sports.
He is creative and a critical thinker and has a great sense of logic. The prize sponsored by Mr. Babaji alias Mohan Vaman Sardesai goes to Miss Sahana Duri of Standard 10. Miss Sahana is not present here, but we will see that later. We will hand over the prize to her. Thank you, Miss Himaja. Miss Himaja was our batch topper. She is kind, polite, and bears the best oratory skills. RKD has followed its tradition to invite the batch topper as the guest of honor for the annual function. And we are happy and delighted to have our student, Miss Himaja, over here today. Himaja, you will always motivate and inspire our upcoming batches. I request you to say a few words. हांगासर मिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांक हांव बरो दीस आवडायता. ह्या शाळेन हांव 8वीक आसतना आयिल्लें. पळोवपाक गेल्यार 3 वर्सांचो प्रवास. पूण ह्या 3 वर्सांच्या प्रवासान म्हाका खूब अणभव आयले. म्हज्या वाट्याक अशेंय अणभव आयले जे घडये हांव आनी खंयूय आशिल्लें जाल्यार म्हाका एकाद वेळ मेळत सुद्दां नासत. एखाद्या शाळेन मुळा पासून विद्यार्थी असतात तेन्ना तांची आवड निवड, तांचो पावणो, तांची बुद्धी, तांची संवय शिक्षकांक बेस बरें खबर आसता. पूण म्हज्या सारक्या अनवळखी भुरग्यांची योग्य पारखणी करून ह्या इश्कोलान म्हाका खूब संदी दिल्यो. शिक्षणाचो उद्देशच आसता विद्यार्थ्याची सर्वांगीण उदरगत. ह्या इश्कोलान हांवें शिक्षणा वांगडाच बाकी सगळ्या गजालीची मजा करपाची खुशी हांवें अणभवली. म्हज्या आईन बाबान करूं ना इतली अपुरबाय म्हज्या इश्कोलान केली, चड करून अग्नी सरान. भांगर भुरगें म्हणून अग्नी सरा कडच्यान हांवें खूब तुस्त तोखणाय सुद्दां आयकली. ह्या इश्कोलान म्हाका खूब संदी दिल्यो. दूरदर्शनाचेर येवपा पासून ते कथामाळ, इलॉक्युशन, पोएट्री, सायन्स एक्झिबिशन आनी सगळ्या तरेच्या सर्तींनी वांटो घेवन अणभव तशेंच इनामां जोडपाक म्हाका मेळ्ळी. म्हाका खंयच्याच टिचरीन केन्नाच आडायलें ना, उरफाटें सदांच प्रोत्साहीत केलें. जर म्हाका अग्नी सर, ब्रिजेश सर, अभिजीत सर आनी हेर शिक्षकांचें मार्गदर्शन कविता बरोवपाक आनी त्यो सादर करपाक लाबिल्लें नाशिल्लें जाल्यार घडये हांव मुखार केन्नाच व्हरूंक शकनाशिल्लें. तशेंच बाकीच्या सर्तींनी वांटो घेवन थंय इनामां जोडपाकूय हांव पावपा नाशिल्लें. ह्या इश्कोलान म्हजी वाचनाची आवड सुद्दां वाडयली. म्हाका केन्नाय कोणें पळयलें जाल्यार हांव पुस्तकांत गुंग आशिल्लें मेळटालें. हें हांवें म्हज्या टिचरा कडल्यान सुद्दां जायते फावट आयकलां. आमी 10वीक पावता पावता म्हणसर कोरोना सुरू जालो आनी सगळेंच बदलून गेलें. 9वी आनी 10वी तर अर्दे आमी घराच बसून काडल्या. पूण ह्या काळांत सुद्दां आमच्या सगळ्या शिक्षकांनी आमकां त्या त्या वेळार मार्गदर्शन करीत रावलें. जितले त्रास आमकां विद्यार्थ्यांक जाले ताचे परस कितलेशेच त्रास आमच्या शिक्षकांक सुद्दां जाले. तांकां जें जें करप शक्य आशिल्लें तें तांणी केलें. जावं मागीर त्यो ऑनलायन क्लासीस आसूं वा ऑनलायन सर्ती. घरांत आसून लेगीत ताणें आमकां खूब कितें नवें शिकपाक प्रोत्साहीत केलें. जेन्ना इश्कोल सुरू जालें तेन्ना सगळ्या भितर एक भंय आशिल्लो. म्हाका कोरोना जालो जायत काय, हांव बरें ना जालें जायत काय, म्हाका कितेंय जालें जायत काय आदी. पूण हे सगळें भंय अग्नी सर आनी बाकीच्या सगळ्या शिक्षकांनी पयस केलें. सगळ्या नियमांचें पालन करीत आमकां विद्यार्थ्यांक परत शाळेच्या वातावरणाचो लाभ घेवंक मेळ्ळो. परत आमकां मजा मस्ती करपाक मेळ्ळी. पूण हें सगळें आमकां परत दितना अग्नी सर आनी बाकीच्या सगळ्या शिक्षकांक कितले त्रास पडले हें फक्त तांकांच खबर आसतलें. हांव एक सांगपाक सोदतां, अशें हांवें जायत्या जाणां कडल्यान आयकलां की खंय आमकां 10th जे मार्क्स पडटात तातूंत फक्त विद्यार्थ्यांचीच बरो अभ्यास केला म्हूण तांची मेहनत आसता. पूण हें चुकीचें. जितले त्रास आमी काडटा तेन्ना आमचे शिक्षक सुद्दां काडटा. पूण जायते फावट आमी हें विसरतात. आमकां दिसता तें आमच्या मेहनतीचें फळ, आमी केलां म्हूण आमकां तें मेळ्ळां. पूण तशें तें नासता. आमी जें शिकता तें कळपाक सुद्दां तें आमकां कोणें शिकोवचें पडटा आनी ते आमचे शिक्षक शिकयतात. ते आमकां शिकोवच्या पयलीं सुद्दां
ते ती स्वता शिकपाची ती कश्ट काडटा. हे आमकां ऑनलायन क्लासीच्या वेळार बेस बरें कळ्ळें आनी म्हाका तर प्रत्यक्ष गजालीचो अनुभव आयला. सगळ्या शिक्षकांनी हांव 10वीक आसतना म्हजे कडल्यान फाटल्या वर्साचे पेपर सॉल्व करून घेतले. म्हाका वेगवेगळी पुस्तकां दिली आनी म्हज्या बरोबरीन स्वताय खूब कश्ट काडले. दिपश्री टिचर तर म्हज्या सांगाता आनी ह्या इश्कॉलान नासतना सुद्दां हांवें सॉल्व केल्ले पेपर म्हाका करेक्ट करून धाडटाली. ध्रुव टिचर सुद्दां म्हाका जेन्ना जेन्ना तिची गरज पडटाली तेन्ना तेन्ना ती म्हाका पावताली. तांच्या जाग्यार आयिल्ल्या सुप्रिया टिचर आनी वैष्णवी टिचरीन सुद्दां म्हज्या अभ्यासात वांटेकार येतिल्लो. तशेंच शुक्ला टिचर, रुहिता टिचर, प्रणिता टिचर, अनुष्का टिचर, विजय टिचर, ब्रिजेश सर, अभिजीत सर, शौनक सर आनी सगळ्यांनी म्हाका खूब मदत केली. 6 ते 7 वरां कसो अभ्यास करचो, आपली मनाची एकाग्रता कशी वाडोवप, आपलो उद्देश कसो साध्य करप हें हांवें अग्नी सर, प्रशांत सर, अन्वेषा ताई, चेतन सर हांचे कडल्यान शिकलें. आयज हांव दामोदर उच्च माध्यमीक विद्यालयात विज्ञान शाखेत प्रवेश मेळयला आनी फुडाराक जैवीक विशयांत संशोधन करपाचो यत्न आसा. हाच्या खातीर म्हाका जेन्ना जेन्ना गरज पडटली तेन्ना तेन्ना ह्या इश्कॉलात येत रावतलें. वन्स आर्केडियन फॉरएवर आर्केडियन ही हांव वळख केन्नाच विसरचें ना आनी ह्या इश्कॉलाच्या रिणांत हांव सदांच उरतलें. सगळ्यांक देव बरें करूं. Thank you, Himaja, for your beautiful speech. You have always been the pride of our school. Our best wishes will always be with you. Now it's time to acknowledge the achievements of our brilliant students in different subjects. Our students have made us proud with their remarkable results and appreciate them. We, the teachers at RKD, will recognize and felicitate the subject toppers now. We also will acknowledge the efforts and hard work of our parents during their child's educational journey. I request our parents also to accompany their child on the stage. I now request our respective subject teachers to felicitate our toppers in their subjects. Highest marks scored in English sponsored by teacher Blut Rodriguez in the name of Miss Maria Monica Rodriguez goes to Miss Himaja Sarang Hegde Desai and Miss Pranali Sudhakar Govekar. I request Himaja's parents, Mr. Sarang Hegde Desai and Miss Sharwani Hegde Desai to kindly come up on the stage. I request Mr. Sudhakar Govekar and Miss Ujwala Govekar to kindly accompany Pranali on the stage. Sir. Thank you, Teacher Blut. Highest marks scored in Hindi, sponsored by Teacher Brijesh Shet Desai, goes to Miss Himaja Sarang Hegde Desai. I request Himaja's parent to kindly accompany Himaja on the stage. Thank you. Thank you, Brijesh sir. Highest marks scored in Konkani, sponsored by teacher Abhijit Pagi, goes to Miss Sharwani Kashinath Naik.
I request Mr. Kashinath Naik and Ms. Geeta Naik to kindly accompany Sharwani on the stage. Thank you, Abhijit sir. Highest marks scored in maths sponsored by teacher Dipashri Desai in the name of Mr. Venkatesh Pai goes to Ms. Himaja Sarang Hegde Desai. I request Mr. Sarang Desai to kindly accompany Himaja on the stage. Thank you, teacher Dipashri. Highest marks scored in science, sponsored by teacher Shukla Parab in memory of Mr. Narayan Malkar, goes to Ms. Richa Rajesh Naik. I request Mr. Rajesh Naik and Ms. Rashmi Naik to kindly accompany Richa on the stage. Thank you, teacher Shukla. Highest marks scored in social science sponsored by teacher Pranita Raikar and teacher Lizelle Kota in memory of Mr. Ajit Madkaikar and Mr. Zuze Simois goes to Ms. Richa Rajesh Naik. I request Mr. Rajesh Naik to kindly accompany Richa on the stage. Thank you, teacher Lizelle. Topper in Information and Communication Technology, sponsored by teacher Anushka Desai in memory of Mr. Ajit Kushali Desai, goes to Master Shreyash Dattaraj Karwarkar. I request Mr. Dattaraj Karwarkar and Ms. Divya Karwarkar to kindly accompany Shreyash on the stage. Thank you, teacher Anushka. Topper in Physical Education, sponsored by teacher Shaunak sir, in the name of Mr. Yashwant Verekar, goes to Master Sudeep Thakarappa Nayak. Since Shaunak sir is not here, he's gone with our students for the tournament. I request our Agni sir to kindly give away the prizes. I request Ms. Jyoti Nayak to kindly come on the stage and accept Sudeep's prize. Thank you, teachers. This year, Ravindra
Kelekar Nyan Mandir has entered its decennial year. And on this occasion, our school had organized several inter-school competitions. We had conducted Goan Masterminds, All Goa school level online quiz competition on the theme Goa Liberation, Goa Revolution and India Independence. More than 75 schools had participated in this quiz. I request our chief guest, Mr. Deepak Desai, to kindly give away the prizes to the winning teams. The first winner for the quiz competition were Dr. K.B. Hegdewar Vidya Mandir, Sakri. I request Master Vignesh Nausar Shetty and Master Sriyansh Lakshman Rao Desai to kindly come up on the stage to receive their prizes. Yes, if the parents are accompanying their students, they also can kindly come up on the stage along with their students. If any parents or any teachers are there in the hall, they also can accompany their students. Second place winner for the quiz competition had won by Vidya Mandir High School, Chikhali. I request Master Preet Hemraj Bhatti and Master Soham Pradeep Sawant to kindly come up on the stage to receive their award. If any teachers are accompanying their students, they also can come up on the stage along with them. Master Preet Hemraj Bhatti and Master Soham Pradeep Sawant. First consolation prize was won by Loyola High School, Margam. I request Master Ethan Savio Cutrino and Master Nereus De Silva to kindly come up on the stage to take away the prizes. Master Ethan Savio Cutrino and Master Nereus De Silva. Second consolation prize was won by Mahila in Nutan English Medium High School, Margam. I request Master Nipun Joshi and Master Nirmit Joshi to kindly come up on the stage and receive the prize. Master Nipun Joshi and Master Nirmit Joshi. Third consolation prize was won by again Loyola High School, Margam. I request Master Noah De Silva and Master Kaden De Silva to kindly come up on the stage and receive the prize. Master Noah De Silva and Master Kaden De Silva.
our school also conducted Curious Minds, All Goa Scientific Toy Making Online Competition, in which around 80 schools participated. I would kindly request Deepak sir to kindly give away the prizes to our winning teams. First place was won by Vidyavruti School, Ponda. I request Ms. Shaina Naik and Ms. Shrutika Kumbar to kindly come up on the stage and receive the prize. Second place winner was Presentation Convent High School, Margam. I request Ms. Bhakti Tulsidas Shetty to kindly come up on the stage and receive the prize. Third place winner was won by Shri Navdurga Vidyalaya, Madgai. I request Master Kalpesh Gaude and Miss Titiksha Naik to kindly come up on the stage. Third place winner, Shri Navdurga Vidyalaya, Madgai. Master Kalpesh Gaude and Miss Titiksha Naik. First consolation prize was won by Sacred Heart High School, Barra. But the school is not present here, their students are not there, but will surely hand over their prizes later. Second consolation prize winners are Perpetual Sukor Convent High School, Naveli. I request Master Femigo Carvalho and Master Jaden Ansar Fernandez to kindly come up on the stage. Perpetual Sukor Convent High School, Naveli. Third consolation prize was won by Keshav Smriti Bal Vikas Mandir, Sangwad. I request Master Mubarak Mullah to kindly come up on the stage and receive the prize. Third consolation prize, Keshav Smriti Bal Vikas Mandir, Sangwad. Master Mubarak Mullah. Thank you to all the participating and winning school teams. This academic year was a challenging one for all of us. During this pandemic situation also, Teacher Vaishnavi Hegde, Teacher Supriya Desai, Teacher Romika Desai Rani, Teacher Stella D'Souza gave their best to our school and proved their commitment and dedication towards our school. Our students always got the love and affection from these teachers, even in the absence of our teachers who were on long leave. We would like to honor and extend our gratitude to these teachers for rendering remarkable service to our school.
I would like to call upon teacher Vaishnavi Hegde and accept the honors. Teacher Supriya Desai, Teacher Romika Desai Rani, thank you, Teacher Vaishnavi. I would like to call Teacher Supriya Desai to receive the honors. Thank you, Teacher Supriya. I would like to call Teacher Romika Desai Rani to take the honor. Thank you, Teacher Romika. Teacher Stella D'Souza is not here at the moment as she is out of station. Our gratitude for her and will later hand over the honors to her. Thank you, teachers. We have with us Mr. Rajesh Prabhu, member of School Managing Committee. Throughout the school activity, he has been the biggest support to our school. He always stands tall with our school. If today I would have informed this to him earlier, I'm sure he wouldn't have accepted the honor. Our gratitude towards him. I request Rajesh sir to kindly come up on the stage and receive the honor. I request our chief guest to kindly give the honors to Mr. Rajesh Desai. Rajesh Prabhu. Academic prizes are given to the students securing highest marks in Konkani and Social Science. A prize is also sponsored to the topper in Standard 10 examination. We are grateful to the sponsors for their endless support and high regards for our school. I request Mr. Deepak Desai to kindly give the academic prizes to the deserving students. This prize is sponsored by Mr. Manikrao Ram Naik Gaunekar in memory of late Premabai Narshumbai Angle for the students securing highest marks in Konkani at Standard 10 examination, and it goes to Miss Sharvani Kashinath Naik. Miss Sharvani, kindly come up on the stage. This prize is sponsored by Mr. Manikrao Ram Naik Gaunekar in memory of late Narshumbai Angle for the students securing highest marks in Social Science at Standard 10 examination, and it goes to Miss Richa Rajesh Naik. Miss Richa, kindly come up on the stage. This prize is sponsored by Mr. Narayan Mauzor in the name of Mr. Arvind Bhatekar for the topper in Standard 10 examination, and it goes to Miss Himaja Sarang Hegde Desai. The reward for work well done is the opportunity to do more. Now moving on to the special categories of prizes. The prizes for the Best Cultural Talent Girl, sponsored by Mr. Narayan Mauzor in memory of Lok Kavi Manohar Rai Sardesai, goes to Miss Adi Alais Marsa Verdekar. Adi is multi-talented student. She is very artistic in her handicrafts. She has done well in academics and very confident on stage.
The prize for the best cultural talent boy, sponsored by Mr. Vasant Shetty, in memory of Miss Varda Siddesh by Alice, Miss Varda Vasant Shetty, goes to Master Sujay Hardankar. Sujay is a multi-talented and a confident child. He is gifted with the talent of music and drama. He has participated in several competitions and brought victories to our school. The prize for the best sports talent boy, sponsored by Ms. Rupa Agni, in memory of Mr. Suresh Agni, goes to Master Vedant Borkar. Vedant is a skilled child and sharp in the game of chess. He heads the school team. Okay, right now Vedant is playing at Himachal Pradesh. He's gone for the tournament. Congratulations to Master Vedant. The prize for the most popular student of Standard 10, sponsored by Mr. Amioto Rodriguez, goes to Master Santosh Naik. Santosh is chosen the popular student for standard class and rightly deserves it. He's friendly and always soft-spoken. This year, the Meritorious Award of Excellence and Prestige, Samrat Student of the Year Award for 2021-22 has been conferred to Master Kishan Govind Bise for being the ideal citizen of tomorrow. This award is given by Samrat Club International for the most cultured, disciplined and best student of the year. The prize for the outstanding student girl, sponsored by Vinayak Madhukar Mordekar, goes to Miss Palia Agni. Palia is a multi-talented student, be it dancing, anchoring, elocution, singing, leadership, writing, culinary skills and excelling in academics. She has done it all. However, what makes her superior is her humility, helpfulness, honesty, kindness, regards for others and respect towards the school. The prize for the outstanding student boy, sponsored by Kiran Vishwanath Savardekar, goes to Master Santosh Naik. Kindly give them a round of applause. Santosh has been an example of consistency ever since he has stepped into RKD. He is applauded with his sincere, humble, responsible, hardworking, pleasant, helpful and respectful nature. He is neat in his work and always excelled in academics. Thank you, Mr. Deepak. Mr. Deepak has worked for Goa Administrative Section in different positions. He is presently the Managing Director of Goa Education Development Corporation, Purvari. Sir, I request you to kindly say a few words for us. देव दामोदराक नमस्कार करून हांगासरले ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ नागरीक नारायण भाऊ आसा, तशेंच बाकीचे ज्येष्ठ नागरीक आसा आनी म्हाजे मोगाळ विद्यार्थी स्टुडंट आनी तेंचे पालक पेरंट आनी माचेर बशिल्ले मानेस्त बाय अन्वेषा सिंगबाळ, प्रशांत नाईक, अग्निबाई आणि आमचो वडकयकर, हे सगळे म्हगेले मित्र आणि म्हज्या दाव्या आनी उजव्या वाटेन आसलेले टिचर, टिचींग स्टाफ, नॉन टिचींग स्टाफ, तशे हांगा हजर आशिल्ले बाकीचे ह्या वाठारांतले तशेंच बाकीचे लोक. म्हाका 10 मिनटां दिले बाईन काल दिल्ली, आज म्हाज्यान वाडोवपा जाता, देंवोवपा जाता, विथ हीज परमिशन ऑफ द चेअर यू कॅन से. जेन्ना प्रोग्राम सुरू जालो आनी लोकगीत म्हणा तुमी जावं स्वागत गीत म्हटलें आनी मागीर बाकीचो एक आयटम जालो, खरें म्हटलें म्हाका अशें दिसलें की आमी मदींच स्टेजीर येवप हें औचित्य भंग करप, कारण तुमी त्या मुडान आसले, आमी त्या मुडान आसले. म्हाज्या दोळ्यान अक्षरशः दुखां येयली, काळीज भरोन येयलें
की लायफातले अवघेच काही जे तुम्ही कार्यक्रम पळयता तितलो हो एक सगळ्यात बरो कार्यक्रम. म्हाका याद जाता म्हागेलो भुरगो जेन्ना स्कूल सुरू जावपाचें आसलें आनी म्हागे भुरग्याक एडमिशनाचो प्रश्न येयलो 5थाक, तेन्ना हांवें भाईक फोन केलो आनी अशें अशें आहा कितें करपाचें, आय वॉन्ट युअर गायडन्स. हांव अग्नीचें पयलें नांव म्हाका आजून खबर ना, हांव तेका भाईक म्हणटा आनी भाईक खूब जाण आसा म्हण तुका अग्नी भाई म्हणटा, कारण भाई म्हटल्यार कन्फ्युजन जावपाक शकता, मडगांव भाई तर खूब आहा. सो अग्नी भाईक फोन केलो, अग्नी भाई आनी कोणा बरोबर तरी म्हाका लक्षात ना येयलो आनी म्हाज्या मनान आसलें म्हाज्या धाकल्या भुरग्याक थंय एडमिशन घेवपाचें, पूण दुर्दैवान एडमिशन जावंक ना. तशेंच म्हाजो व्हडलो भुरगो आसलो तेन्ना हांवें महिला नूतनान एडमिशन घेतलेलें आनी विद्या विकासान, पूण शेवटी दोनी विद्या विकास, तो 10वेक आसा धाकलो भुरगो, सो 10 वर्सां जाल्ली आहा, सो एज दे आर गोईंग पॅरलल. पूण मनान अशें दिसता की म्हाज्या लायफान जर सगळ्यात मोठी खंयची चूक जाली, हांव म्हाज्या बायलेक बी सांगता, जाल्यार आमी भुरग्यांक इंग्लीश मिडियमाचेर घातले शिकोवपाक. पूण हांव सदांच सांगता शक्यतो आपली आवय भास आसा, मातृभाशा आसा, तुमी म्हणा की न्हय, ती तर प्रायमरी शिक्षण भुरग्यांक दिवपाचें. आनी तुमकां सगळ्यांक म्हाका तुमकां दिसता तुमी जे हांगा पेरंट्स आसात ते तुमी सगळे नशिबवान की तुमी तुमच्या मातृभाशेंतल्यान आवय भाशेंतल्यान शिकयल्या भुरग्यांक. आनी ते बी ज्ञान मंदिर रवींद्र केळेकार ह्या नांवाचेरूच तेजे शिको आसा, ब्रँड आसा. त्या स्कुलान तुमी तुमच्या भुरग्यांक शिकयता हेज्या सारकें आनी कांयच व्हडलें आसपाक शकना. जेन्ना 10 वर्सां फाटीं आनी आतां ते 10 वर्सां जावन आनी आसा, हितूर खूब फरक आसा. आज आरकेडी रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिर हो ब्रँड जाल्लो आसा. आतां विचारलें म्हाका एक एडमिशन, जेन्ना आज हें जालें की हांव हांगा गॅस्ट म्हणून येता तेन्ना रोखडेंच सुरू जालें वॉट्सॅपाचेर की एक एडमिशन जाय. म्हाका बाय अन्वेषा सिंबाल सांगता आमचें फूल आहा, दॅट इज द सायन ऑफ यू हॅव बिकम अ ब्रँड. सॉरी एक नांव हांव विसरलो, हिमजा. हिमजा म्हणजे ताका विचारलें, हिमजा इज पार्वती, तो आनी एक योगायोग. सो कमिंग टू दीस पॉयंट, आज शिक्षण म्हणजे, शिक्षण संस्था म्हणजे प्रायवेट तरी एक कारखाने जाल्ले, शिक्षणीक कारखाने, 5 स्टार कारखाने. हो म्हाजो अनुभव. 5 स्टार कारखाने, A for apple, B for ball, and C for whatever it may be. आमी ते, and they are very strict. They think that we have standard. Our standard is depends on how much we are strict. You come at 7:45. If it is 5 minutes, you are out. This is become a कारखाने, म्हणजे ती शिफ्ट असता त्या प्रमाणे. जेन्ना हांव कंपेर करता त्या स्कुलाक दुसऱ्या आनी ज्ञान मंदिर हेका कंपेर करता तेन्ना म्हाका हांव आयकत आसता की थंय मॅनेजमेंट कशें चलता, थंय टिचर कशें आसा आनी हेडमास्टर कसो आसा. जे प्रत्येक भुरग्याक तेन्ना तुमी प्रायज दितना नोटीस केला दिसता. जेन्ना पेरंट जशे आपल्या भुरग्याच्या फाटीर हात भोंवडयता तशे भाई ह्या सगळ्या भुरग्याच्या खातीर फाटीर हात भोंवडयता. हे तुमकां दृश्य दिसलें आसतलें. हो मोग, हे अटॅचमेंट हे दुसरे कडेन खंय मेळना. हे तुमी कारखान्यान गेल्यार थंय मेळना. हांव म्हणटा शिक्षणीक कारखान्यान गेल्यार हे थंय आपलेपणा, अटॅचमेंट म्हणटा तेका, थंय तो मेळना. कारण भुरगे रोल नंबराचेर वळखता, नांवान वळखना. करेक्ट? रोल नंबर कितें? आमी कैद्यांक कशें वळखता? हांव प्रिजनाचो इन्चार्ज आसलो. कैदी नंबर 1 तुमी पिक्चरान पयलें दिसता अमिताभ बच्चनाचे 2 नंबर. सो थंय कैद्यांक नंबराचेर वळखता, नांवान ना. तशें भुरगे ह्या कारखान्यांनी नांवान वळखना, रोल नंबर, एडमिशन नंबर. हो फरक ह्या संस्थांनी. हांव असं म्हणटालें आतां तुमचो ब्रँड जाला, 11वी 12वी सुरू करात
तेच्या फुडलें सुरू करात म्हणजे तुमचो भुरगो प्री प्रायमरी एडमिशन घेतल्यार ग्रॅज्युएट जावन भायर पडटलो. तशेंच तुमचे हो ब्रँड दुसऱ्या शहरांनी दुसऱ्या गांवांनी पावोवपाक जाय आनी हो एक ब्रँड तयार करपाक जाय. खरें एज्युकेशन, खरें शिक्षण म्हणजे कितें आहा? शिक्षण म्हणजे फक्त सर्टिफिकेट न्ही. 10वी जाली सर्टिफिकेट, 12वी जाली सर्टिफिकेट गॅरेजीन. हांव तुमकां सांगता, हांव कितलेशेच भुरग्यांचे इंटरव्यू घेता जेन्ना आमचे पोस्ट आसता. पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरग्यांक गोंयान कितले जिल्ला आनी कितले तालुका खबर ना. गोंयान आमदार कितले खबर ना, खासदार कितले खबर ना. बारीक थिंग, दे कॅनॉट गो इन द बँक अँड डू एनीथिंग. दे कॅनॉट गो इन द पोस्ट ऑर एनी गव्हर्मेंट ऑफिसर. सॉरी हांव मदीं इंग्लीश उलयतलो म्हणून. सो तांकां ही फॉर्मालिटी खबर ना. तांकां दुसऱ्या कडेन उलोवपाची खबर ना. कल्चर, आज जो एक मुस्लीम भुरगो हांगा येवन पांयां पडटा म्हणजे हे कल्चर. हांगा जात पात धर्म लागनासतना शिक्षण दिता हे आमचे कल्चर. आनी हे कल्चर ह्या शाळेन शिकयल्ले वयता. ते खरें शिक्षण. शिक्षण म्हणजे फक्त सर्टिफिकेट न्ही. शिक्षण म्हणजे न्यू एज्युकेशन पॉलिसी जर तुमी सगळ्या आतां ऑलरेडी जाला, स्टार्ट जाला आमचे फ्रॉम द प्रायमरी. भितर परवलीचो शब्द आसा, इट इज नॉट ओनली जस्ट एज्युकेशन. भितर लँग्वेज, लिटरेचर अँड स्कील. एवरीवेअर इट इज गिवन अ स्कील. म्हणजे आमी कितें करता, ग्रॅज्युएट जालो तरी आमचें क्वॉलिफिकेशन कांय ना, फक्त सर्टिफिकेट. यू आर नॉट क्वॉलिफायड फॉर एनीथिंग. आमचे कडेन फक्त सर्टिफिकेट आसा. इट इज नॉट अ क्वॉलिफिकेशन. Either you have to choose a specific thing, a particular qualification. Either if you are a doctor, it is a qualification. Engineer, you are qualified. Or ITR. I am a director of skill development and entrepreneurship. That is my main posting actually. So skill is the main. We should have some skill. भुरग्यांची आतां न्यू एज्युकेशन पॉलिसी 8वी जाल्या बरोबर तुम्ही खंयचे तरी डायवर्ट करा. 8वी 9वी 10वी 11वी whatever you should know where you are diverting and where you are should take a degree. That is a qualification. A skill is the important point. That skill has to be acquired by everyone. Just a graduation or certificate is not in. Now I think in all school coding and other thing is already started. Coding. And what is that? Robotics. This is also started. हल्ली आमी पयलीं एक काळ असो आसलो कंप्युटर शिकपाचें म्हणजे सगळें कितें जालें. डिजिटलायजेशन, देन मेनी थिंग्स. बट नाव इट हॅज कम टू कोडिंग अँड रोबोटिक्स. देन इट वील बी चेंजिंग. सो वी शूड रेडी टू चेंज. काळ जसो चेंज जाता तशें आमी शिक्षण चेंज करचें, दिवचें पडटलें, शिक्षण दिवचें पडटलें. हांव एकूच पेरंटा कडेन मागता, भुरग्यांक कितें आवडटा तें तांकां दियात. पांयां पडून सांगता तुमकां, तुमची इच्छा, तुमची आकांक्षा तेंचेर लादू नाका. भुरग्यांक कितें आवड आसा आनी भुरग्यांक सांगता तुमकां आवड आसा तेंच करा. आनी आवडीचें मेळोंक ना जाल्यार तुमची आवड जें मेळा थंय निर्माण करात. आनी तुमचे 100% तुम्ही जे कितें करता तितर दियात. तें काम आसो, नोकरी आसो, धंदो आसो, तितर 100% दियात. तुमकां यश निश्चित मेळटलें अशें म्हणटा. अशें म्हाजें मत की कोणूच मनीस दळिद्री उरपाक शकना. प्रत्येक मनीस श्रीमंत जावपाक, जावं ती श्रीमंती मनाची आपली स्वताची आसो जावं ती पयशाची श्रीमंती आसो, कोणूच मनीस दळिद्री उरपाक शकना. दरिद्री उरप हे आमचे हांगा जे कितें तुमचे विचार चलता ते तुमकां कमी दवरता. आनी तुमचे विचार उच्चे आसत, विचार बदला, तुमी बदलतले. हो विचार जर बदलत तुमी बदलूंक शकता आनी तुमी बरे मनीस जावपाक शकता, सक्सेसफूल मनीस जावपाक शकता, श्रीमंत जावंक शकता दोनी बाबतींत. आनी वॉट एवर यू वॉन्ट टू अचीव, तुमकां जे कितें स्वप्न तुमचे आहा, ड्रीम आसा, ते तुमी मेळोवपाक शकता. हे हांव तुमकां सारकें उदाहरणान सांगूंक शकता. तुमकां अशें दिसता जर मनीस आतां कितें करपाक जाय, त्या खातीर तुमकां बऱ्यो संवय लावच्यो पडटल्यो. मनीस हे संवयीचे गुलाम. जी संवय तुमकां लायत
बरी लायल्या बरी जायत, वायट लायल्या वायट जायत. म्हणजे ती संवय तुमकां पाडेली संवय सोडची पडटली, बरी संवय करची. एकदा तुमचो विचार बदललो म्हणजे तुम्ही हांगा तकली हेड म्हणटा आमी, भितर बरे विचार हाडात. ते विचार तुम्ही हार्टान हांगा मनांतल्यान येवपाक जाय आनी ते मागीर हातीन येवपाक जाय. 3H हांव सदां सांगता, हांव जो काम करता अजून पर्यंत म्हज्या स्टाफाक आनी हांव सांगता 3H इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, हेड, हार्ट एंड हँड. Once you start here, it will come here and it will come to your both hand and you will do that. Surely, there cannot be failure if you start from here and here. No one can beat you. Only thing, तुमकां कशें तीव्र इच्छा शक्ती आणि कठोर परिश्रम, हे दोन गोष्टी असल्यार तुमकां कोणूच आडोवपाक शकना आणि कोणूच तुमकां बंद करपाक शकना तुमची वाट. तुमकां हो जो गुरू म्हणटा पळय, आज टिचराक आमी गुरू म्हणटा, टिचरा भायर तुमचे गुरू आसतले, आवय बापूय तुमचे गुरू, जाणटेले मनीस तुमचे हा गुरू, प्लस तुमच्या वाटेर कोण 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 मेळटात ते सगळे तुमकां गुरू. आणि तुम्ही स्वताचेच तुम्ही गुरू, कारण तुम्ही विचार कर, तुमचे भायले हांव येतलो एक दीस भाशण करतलो, अग्नी बाई 10वी पर्यंत आसतलो, मॅनेजमेंटा कडेन तुम्ही फक्त 10वी पर्यंत आसतलो, पण 10वी पासून तुमचे खरें लायफ सुरू जाता 11वी 12वी आनी फुडचे, तेन्ना कोण आसतले? तेन्ना तुमचे पालक, आणि पालक ना तेन्ना तुम्ही स्वताचे तुम्हीच खरे गुरू. विचार करा, बरो विचार करा, तुम्ही तुमचे गुरू सुरू जातले. आज पेपरार एक बातमी वाचतली, शी इज अ ओल्ड लेडी, नाव लक्षात ना, she started at the age of 7 all this Chinese something, आमचे आम्ही योगा म्हणटा तसे, मेडिटेशन म्हणटा तसे. And she is one of the most successful writer, she is the most successful businesswoman, she is the most successful, she is like a star now, a model. So she says what is her success? She started at the age of 7, started from thinking what is she want to change herself. She said तुम्ही स्वतः चेंज करा, तुम्ही दुसऱ्यांक चेंज करतले. सो दुसरे चेंज जातले आणि मागीर आपूण चेंज जातलो अशें खंयच चिंतू नाका. दुसऱ्यांक चेंज करपाची भानगडीक पडू नाका. तुम्ही स्वतः चेंज जाया, सगळे बाकीचे चेंज जातले, जग चेंज जातले. आणि तुम्ही जेन्ना चेंज जाता तेन्ना हांव तुमच्या सगळ्या चारूय बाजूनी तुमकां पॉझिटिव्ह एनर्जी दिसतली. समाजा खातीर कितें करपाचें हें सदांच लक्ष दवरा. भाई 10 मिनटां जावना न्ही, सो चड उलयना, कारण भुरगे तुमी यू आर वेटिंग फॉर द प्रोग्राम, बट इट इज माय ड्युटी टू से फ्यू वर्ड्स. वी से फ्यू वर्ड्स, बट इट इज फ्यू सेंटेन्सेस. आय रियली सॅल्यूट all the those who have done all the program, those who are doing. I really salute all the staff and I salute all the management here. I am very proud of you. I am proud of all this ज्ञान मंदिर. आणि अशें म्हाका जर फाल्यां देवान कितें मागलें, तूं भुरगो जा आनी तुका शिक्षण खंयची जर संस्था निवडपाची जाल्यार हांव ज्ञान मंदिर निवडटलो. सो सगळ्यांक नमस्कार करता. जय गोमंतक, जय भारत. थँक्यू. Thank you, sir, for your warm words. I now request Mr. Prashant Naik to give the mementos to our chief guest, Mr. Deepak Desai. And to our guest of honor, Ms. Himaja Hegde Desai, as the token of love. Thank you, sir. I now request Teacher Deepashri to kindly give the vote of thanks. नमस्कार. या कार्यावळीचे उपकाराची उलोवप करून हांव ह्या समयार उबें आसा. सुरवेक आर्केडीची गॅदरींग म्हळ्यार परब अशें म्हणिल्लें, आनी परबेक आयिल्ल्या सोयऱ्यांक देव बरें करूं म्हणप सारकें न्हय, पूण फॉर्मलताय म्हूण करूंकूच जाय. आयच्या परबेची सोबो वाडोवंक भोवमनीस दीपक देसाय मुजरत हाजीर रावले म्हूण तुमचे उपकार मानता. मानाची सोयरी भोवमनीस हिमजा हेगडे देसाय
शाळेची आदली विद्यार्थी तुमचे उपकार मानता. भोवमानेस प्रशांत नायक, भोवमानेस अन्वेषा सिंगबाळ, पालक शिक्षक संघाचे अध्यक्ष भोवमानेस अनूप मडगेकार तुमचे मना काळजांतल्यान उपकार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा. इनामां भेटवण सुवाळ्याच्या पुरस्कर्त्यांक मनाक काळजांतल्यान दिनवासता. क्वीज तशेंच सायंटिफीक टॉय मेकिंगचे विजेते आनी तांचे बरोबर आयिल्ले पालक शिक्षक तुमचेय उपकार मनयता. रवींद्र भवनाचे उपकार मानप खूब म्हत्वाचें. तशेंच हेर कर्मचारी वर्ग जाणें आमकां आदार केला तांचेय उपकार मानता. ह्या सुवाळ्याचो टेक्निकल भार सांबाळपी PA स्टुडियोज पलाश अग्नी तुमचेय उपकार मानता. जांच्या परिस्थिती बगर हो सुवाळो फुलचोच नाशिल्लो ते प्रेक्षक तुमचेय उपकार मानता. आरकेडीचे PTA मेंबर्स जाणें आमकां आदार दिलो तुमचेय उपकार. आरकेडीचे एक्स स्टुडंट्स कंपेरिंग तशेंच रिपोर्ट वाचपी म्युझिक सांबाळपी सगळ्यांचे उपकार. कीबोर्ड सांबाळपी बाब गौरव साळगांवकर सदांच आमकां आदार दितात तुमचेय उपकार. ज्या माणकुल्या भुरग्यांनी हें गॅदरींग सोबयलें तांकां ताळयो फावतात. विद्याभवन शाळेचे शिक्षक वर्ग तशेंच हेर जाणें आमकां हातभार लायला तांचेय उपकारी. टीम आरकेडी तोखणाय फावता. आरकेडीचे विद्यार्थी शिक्षक हेर कर्मचारी वर्ग सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष जाणें कोणें हातभार लायला तांचे उपकार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा. कोणीय चुकून उरलें आसत जाल्यार म्हाका माफ करचें. जय कोंकणी, जय गोंय.